सगळे कितें आज जे कितें पावर मेळ्ळा आनी जे कितें मिनिस्ट्री मेळ्ळा ते सगळे आमच्या नॉर्थ गोवा आनी सगळ्या गोंयच्या मतदारांचे आशिर्वाद असो हांव मानता आनी येणाऱ्या काळात जे कितें मेळ्ळा तें गोंया खातीर प्रायोरिटीचेर गोंयचो विकास करपाक ते शक्ती आमी लायतले हे गोंयकारांक सांगता। भाऊ जायते कॉम्पिटिशन आसा तुमी कशें ताजे म्हणजे पावर डिपार्टमेंट वापर करून गोंयांक डेफिनेटली जे कितें गोंयांक जाय ताका योग्य पद्दतीन तांचे कडेन कन्वर्सेशन दवरून जे कितें अडचणी आमचे आसात कारण गोंयचो एनर्जी ही सगळ्या विकासाचें मूळ आसा आणि एनर्जी मेळ्ळी की सगळो विकास योग्य पद्दतीन जावंक शकता। काही गैरसमज आसात काही जो गैरसमज आसा ते पयस करून समजूतदारपणे गोंयच्या विकासाक जे कितें बरें जाता तें करपाक म्हाका दिसता व्हडलोसो प्रॉब्लेम उरचे। हेजे व्हडले तुमकां जैत भाऊ आयज तुमी मंत्री जाले कितें सांगूंक सोदता आयज तुमची मेसेज कितें आसा? मेसेज इतलीच आसा आमकां सगळ्यांक मेळून गोंय वयर काडूंक जाय आमचे गोंयकार पण दवरूंक जाय आमच्या गोंय राखून दवरूंक जाय आतां ज्यो ज्यो काही अडचणी आसात गोंयच्यो ते केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान आनी राज्य सरकारच्या मदतीन आमचे सगळे पुरे करतात। थँक्यू गोंयकारांक एक आयज एक मोदीचो दीस आनी इट इज अ प्राउड मुवमेंट फॉर द एंटायर स्टेट ऑफ गोवा। ते आयज येदी व्हडली जबाबदारी आयज आमच्या भाऊचेर दिल्लेली आसा आनी ताका आमकां प्रमोट करून आयज तो पावर मिनिस्टर जाल्लो आसा। त्याच प्रमाणे रिन्युएबल एनर्जी सोलर एनर्जीची आयज तुमकां खबर आसा जे आयज देशांत बदल घडपाक लागलेलो आसा ती सोलर एनर्जीचेर रिन्युएबल एनर्जीचेर भरपूर काम चालू आसा आनी येदी व्हडली जबाबदारी आयज देशाची जी आमच्या भाऊचेर दिल्ली आसा ती आयज तेजी कॅपेसिटी तेजी कॅपेबिलिटीक लागून आयज ताका दिल्लेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजो चडांत चड फायदो आमच्या गोंयकारांक सुद्दां जावंक शकता कित्याक गोंयकारांक सुद्दां जी आयज आमची सोलर एनर्जी रिन्युएबल एनर्जी जो पावर सेक्टरान जो प्रॉब्लम आसा म्हाका दिसता हो मॅक्सिमम बेनिफीट आमकां गोंयाकूय मेळटलो तशें आख्खे देशाक मेळटले आनी भाऊ आयज येदो व्हडलो सिजन पॉलिटिशियन आसा सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन जो 6 टायम आयज पयलीं आमदार म्हणून जिखलेत ते मागीर MP म्हणून आयज 6 फावटी ते जिखलेले आसा। सो जो ताका प्रेम आख्खो नॉर्थ गोवाचो आनी आख्खे गोंयकारांचो जो तेजेर बाबतीन प्रेम आसा तो व्हडलो प्रेम आसा आनी आमी सगळे जाण खंय तरी भाग्यवान आसता कित्याक तेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमकां खंय तरी काम करपाक मेळटा आनी पावल फुडें घेवन आमी प्रयत्न करता काम करपाचें। की आज आमचो आतां भाऊ मंत्रीपद येतकूच आज गोंयांत पयले फावटी पावता आनी लोकांचो जो सपोर्ट आसा तो तुमी आज तांकां पळयला आनी भाऊन आमकां सगळ्या गोंयकारांक सदांच प्रावड केला आनी आज नरेंद्र मोदीजीन परत एकदा भाऊचेर विश्वास दाखोवन म्हणजे जे काम तांणी लास्ट टायमान केल्ले त्याच कामाची पावती म्हणून तांकां परत एकदा मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट ऑफ पावर आनी मागीर रिन्युएबल एनर्जी तांकां दिल्ली आसा। म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारां खातीर ही सगळी अभिमानाची गोश्ट आसा। भाऊन इतली वर्सां जाली आतां 6वें पावट जालें आमचे गोंयची सगळे जनतेची सेवा केल्ली आसा। प्रत्येक गोश्ट गोंयचे सगळ्या सावथ पयना नॉर्थ पयला आसतना सगळ्या गोंयकारांक फुडें घेवन ते गेल्ले आसा आनी ताचीच पावती खंय तरी आज नरेंद्र मोदीन तांकां परत एकदा मिनिस्ट्री दिवन दिल्ली आसा। म्हाका ही मिनिस्ट्री पावर ही सदांच सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसता आनी पावर ही सगळ्यांक गरजेची आसता आनी तातूंत भितर आमच्या आज एका गोंयकाराक म्हणजे आज त्या कॅबिनेटान स्थान मेळिल्लें आसा। म्हाका दिसता सगळ्यांकूच उमेदीची गोश्ट आसा। पावर क्षेत्रांत खूब कितें करूंक शकता आनी त्या खातीरूच विश्वास दाखोवन ही डिपार्टमेंट येदो व्हडलो आसा की तातूंत भितर कोण बरो सिन्सियर आनी एफिशियंटली काम करपी मनीस जाय आनी त्या खातीर भाऊची निवड करून आज खंय तरी भाऊक ते मिनिस्ट्री मेळिल्ली आसा। सगळ्यांक उमेदीची गोश्ट आसा आनी आज तुमी पळयलें जसो आज जल्लोष हांगा दिसलो इतलें प्रेम आज लोक भाऊचेर करता तें दिसून आयलें।